मंगळास्वर पदवेदारा देवा बापा काळज जावन तावन आमी तुका अर्गां दिता. तूं देवांचो देव, तूं रायांचो राय, तूं धन्यांचो धनी, ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. सगळी पदवी प्रताप वैभव तुजो जावन आसा. सगळें रायपण देवपण धनीपण तुजे एकल्याचें जावन आसा. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. सगळी पृथ्वी भुमी आनी पाताळ तुज्या नांवान दिंबेर पडटात, तुका महिमा दितात. जेजू क्रिस्त स्वामी म्हण तुका प्रगट करतात. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. तूं एकलोच देव, नीज देव, खरो देव, जिवंत देव, सदांकाल सस्तांच्या सस्तांक तूं देव. अमर आनी अगम उजवडान तूं जियेताय. सदांकाल शाश्वत सस्नीक सनातन देव तूं जावन आसाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मंगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय. तुका वळखल्या भावडते लोकां सांगाता तुजे लागीं मागूंक, तुजी स्तुती करूंक, तुका महिमा दिवंक आनी तुजे उतार आयकून इकुरपा जोडचो अवकाश तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना. न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या शक्तीन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तुवें बसयल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन त्या देण्यांनी दादोशी जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. ह्या संवसारांत खंत बेजाराय तुमकां आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला. त्याच सोम्या जेजू क्रिस्त सांगता जीवन ताका आयकून ताणें बसयल्लें तें जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, कशीं आसात तुमी? भायर बरो वाळो पावस आसा जाल्यार तुमी धांवून आयल्यात वय मू? कित्या खातीर धांवून आयल्यात? आज पाद्र्याबान दनपरां हांगा विनवणी दवरला. पयल्या फावटी कोपेलांत ना हॉलांत आसा कशी जाता म्हण पळोवन या म्हणून आयल्यात गी? ना गी, तर कित्याक आयल्यात? देवाचें उतर कितें जाता म्हण पळोवन गेल्यार कांय मेळना मोगाळ भावा भयण्यांनो. देवाचें उतर आयकून सत मानल्यार मात्र तुमकां जिवीत आसा. थंय कितें जाता हांगा कितें जाता इल्लें पळोवन या म्हणल्यार कांय आमकां मेळना. चीत दिवन आयका देवाचें उतर, कांय जावचें ना बरेंपण. सोम्याचें उतर आयकून सत मानतना मात्र तुका नेमकां बरेंपण जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. कित्याक तुमी आयल्यात? शिकवण आयकूंक आमी आयल्या वय मू? देवाचें उतर तुमी आयकूंक आयल्यात वय मू? ह्या वरवीं मात्र तुका नेमकां बरेंपण आसा. सोम्याचें उतर मात्र तुका नेमकां जिवीत दिता, बाकी खंयच्यान ती जिवीत ना. हें उतर आयकून सत मानतना मात्र आमी ह्या खोट्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकता. हें उतर सत मानून जियेतना मात्र ताणें बसयलें जिवीत आमी जोडटा. हें उतर आयकून सत मानतना मात्र आमी जेजू खंयसर आसा त्या बापाच्या राजांत आमी पावतले. आनी दुसरी वाट ना. देखून आमी शिकवण आयकूंक आयल्या. शिकवण म्हळ्यार कितें? शिकवणेंत 3 संगती 8 आपूण आसात. कितले? हे 3 संगती 8 आपूण आसल्यार मात्र ती शिकवण, ना जाल्यार ती शिकवण जायना. देवाचें अस्तित्व म्हळ्यार देव म्हणलो आसा, देवाचें मन कितें, देवाचे गूण कितें, आनी देवान मनशा विशयांत घाल्लें योजन कितें, हें कळीत जाल्यार मात्र शिकवण मोगाळ भावा भयण्यांनो. ना जाल्यार ती शिकवण न्हय. कितले संगती आसात? 3 संगती. देवाचें अस्तित्व म्हळ्यार देव म्हणलो आसा, देवाचें मन कितें, देवाचें गूण कितें, काळीज कितें, ह्या मनशा खातीर देवाचें योजन कितें हें कळीत जाल्यार मात्र शिकवण, ना जाल्यार ती शिकवण न्हय. देखून आज आमी आयकुया मोगाळ भावा भयण्यांनो, पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत आमी आयकुया. खंयच्या विशयांत? पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत. ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा वय मू? जायत्या धर्माचो लोक आसा वय मू? क्रिस्तांव आसात, हिंदुवां आसात, मुस्लीम आसात, सीख आसात, बुद्धिस्ट आसात. हर एकल्याक पवित्र आत्मो दिला गी. हर एकल्याक पवित्र आत्म्याची देणी दिल्यांत गी देवान? दिवनात. सगळ्यांक दिवनात. आनी कोणाक दिल्यांत जाल्यार कित्याक दिल्यांत, कितली दिल्यांत, आमी कितें करीचें ह्या विशयांत आमी इल्लें ध्यान करया गी. पवित्र आत्मो कसो मेळटा, केदळा मेळटा, केदळा त्या देण्यांनी आमकां भरता मोगाळ भावा भयण्यांनो. तुमी जाणात सगळ्यांक पवित्र आत्मो देव दिना, ह्या सगळ्यांक त्या देण्यांनी भरिना. कोणाक पवित्र आत्मो मेळटा तें आमी पयलीं आयकुया. जुवांचो वांजेल वस्वारी 1:12 वाच. जॉन चॅप्टर 1:12 वाच. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. कितें म्हणटा? आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक कसलो हक्क दिलो? देवाचें भुरगीं जावचो हक्क दिलो. कोणाक स्विकार करीची? जेजू विशयान कितें स्विकार करीची तुवें आनी हांवें?
ताणें म्हजे खातीर बलिदान भेटयलां, रगत वारयलां, म्हजें पाताक ताणें धुवन काडलां. तोच खरो देव म्हूण तूं सत मानताय जाल्यार तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मा मेळटा. जावं दी तो क्रिस्तांवांचो, हिंदुवांचो, मुस्लीम, बुद्धिस्ट या सिख कोणीय जावं दी, ताजें बलिदान कोण स्विकार करता आनी सत मानता पळय ताका कितें मेळटा? ताका मेळटा पवित्र आत्मो, ताका मेळटा पवित्र आत्म्याची देणी. कित्याक तो जाता देवाच्या कुटुंबाचो सांदो. मोगाळ भावा भयण्यानो, पवित्र आत्मा मेळटाना आमी संवसाराचे सांदे न्हय, आमी कोणाचे सांदे जाता? देवाच्या कुटुंबाचे सांदे जाता. आनी पवित्र आत्मो तुका मेळटस देव तुज्या ताज्या देण्यांनी तुका भरता. कित्याक तूं देवाच्या कुटुंबाचो सांदो जालाय. आनीकल्याक तुवें ती वळख दिवन देवाच्या कुटुंबाचो सांदो करी जे त्या खातीर आमी आतां ते कंतारी म्हणले न्ही, ओडा मोगान तुवें पुताक धाडलोय, ओडा मोगान तुवें पुताक धाडलोय, रगत वारोन तुवें, रगत वारोन तुवें. पळया, ह्या रक्ताचेर तूं विश्वास दवरिताय, ह्या बलिदानाचेर विश्वास दवरिताय. तें बलिदान स्विकार करतना मोगाळ भाव भयणीनो, देव तुका आनी म्हाका कितें दिता? ताचो पवित्र आत्मो दिता. ताज्या कुटुंबाचो सांदो करता तुका आनी म्हाका. ताज्या देण्यांनी तो तुका आनी म्हाका भरता. आत्तां ब्रदर विक्रमान सांगलें न्ही गे आमकां, पवित्र आत्मो तुमकां जाय, आत्मीक देणी तुमकां जाय. कोणा विशयांत आमी उलयजे? जेजू विशयांत आमी उलयजे, जेजू विशयांत आमी आयकाजे म्हणलें. एम्मावसाच्या वाटेर 2 जाण शीस सोलोन वेतना कोणा विशयांत उलयतले? जेजू विशयांत उलयतना आत्मीक रुपार जेजू तांच्या मदें उबो जालो म्हणून आमी आयकले. वय मू मोगाळ भावा भयणीनो, ताका स्विकार करतना, ताका महिमा दितना, ताजें बलिदान तूं आनी हांव स्विकार करतना कोणीय तो जावं दी, खंयच्याय जातीचो धर्माचो मनीस तो जावं दी, ताका पवित्र आत्मा मेळटा आनी पवित्र आत्म्याची देणी त्या भावाक त्या भयणीक मेळटात. कोणाक स्विकार केला रे? जेजू क्रिस्ताचें बलिदान. तो म्हजे खातीर मेला, ताणें रगत वारयलां, म्हज्या पाताक पुसून काडला. मात्र न्हय, ताजेर विश्वास दवरूंचो म्हळ्यार आनी हांव पातकी जिणी जियेना, त्या सोम्यांत जियेता. परत पातकी जिणी हांव जिवंक वचना, ह्या सोम्यांत हांव जियेता म्हणटाना तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मा मेळटा, पवित्र आत्म्याची देणी मेळटात. आनी तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका मागीर कितें करता? जॉन चॅप्टर 16:13 वाच. जुवांचो वांजेला वसवर 16-13 वेळ आमी आयकुया. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. पळया, क्रिस्ताचें बलिदान आमी स्विकार केलें, देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाल्या. वय मू आतां तो पवित्र आत्मो त्या देवा विशयान तुका आनी म्हाका गूंड जाणवाय दिता, गूंड समजणी दिता, सगळें कळीत करता. हिंदी बायबलांत बरयलां, सत्य का परिपूर्ण ज्ञान आपको देगा म्हणून बरयलां. किसका ज्ञान देगा? संपूर्ण सत म्हळ्यार सत्य का परिपूर्ण ज्ञान आपको पवित्र आत्मा देगा म्हणून बरयलां. म्हणल्यार देवा विशयांत, बापा विशयांत, जेजू क्रिस्ता विशयांत, पवित्र आत्म्या विशयांत, सर्गा विशयांत, देवदूता विशयांत सारकी समजणी तुका आनी म्हाका दिता पवित्र आत्मो. केदाळा आमी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे जाताना, दैवीक कुटुंबाचे सांदे जाताना, क्रिस्ताचें बलिदान आमी स्विकार करताना तुका सारकी वळख दिता पवित्र आत्मा. कित्याक? तुका जाल्ली वळख तुवें कोणाक दिवंक आसा? उपरांत ती हेरांक दिवंक आसा. हेरांक तुवें देवाच्या कुटुंबाचे सांदे करूंक आसा. त्या खातीर तो तुका आनी म्हाका देण्यांनी भरता, देखून स्वताची संपूर्ण वळख दिता. आतां आमचे मदेगात आमचे आत्मीक बापाय फादर जेरी आसात वय मू, ते पयले खंय आसले? धर्मांत आसले वय मू. पूण धर्मांत आसून धर्म परगट करूं ना, बायबल परगट केलो वय मू. क्रिस्ताक परगट केलो, जेजूचो स्वामी ताजें तें जिवीत आसा म्हणून परगट केलें. तांकां धर्मांतलो भायर घालो की घालूं ना? घालो. भायर गेल्या उपरांत मोगाळ भावा भयणीनो, असल्या देण्यांनी भरलें. पळया, आज आमकां हर एकल्याक कित्याक क्रिस्ताची वळख दिली की दिवं ना? आज आमकां हर एकल्याक कित्याक देवाच्या कुटुंबाचे सांदे केले की करूं ना? पळया, आज पवित्र बायबल परगट जाय, जे क्रिस्त परगट जाय, जे जेजू परगट जाय, जे हें पवित्र आत्म्याचें काम आनी हे मनीस जातात देवाच्या कुटुंबाचे सांदे. आनी हेरांक कितें करतात देवाच्या कुटुंबाचे सांदे. मोगाळ भावना, आज आमचे कुटुंब कोणाचे कुटुंब? पळया, आज आमी संवसारी कुटुंबान चिडकोन आसा गी. पळया आमकां कशें पवित्र आत्म्यान देवाच्या कुटुंबाचे सांदे केल्यात, ताजे एकवटान दवरला, ताजें तें असलें जिवीत कशें भरून अमतोच्या मापान ताजी वळख दिवन आमकां दिलां. पळया, दिलां गे दिवं ना? आतां पळया, हो पवित्र आत्मो कितें करता? तुका देवा विशयांतली जाणवाय दिता आनी उपरांत हळत हळू हळू क्रिस्ता सारकें करता म्हणटा. कोणा सारकें करता?
पवित्र आत्म्याचें काम तुका आनी म्हाका जेजू बरी करचें. पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका संवसारा बरी करिना, धर्मा प्रमाणे करिना. पवित्र आत्म्याचें काम दिसान दीस तुका आनी म्हाका कशें करता, जेजू सारकें करता म्हणटा. रोमन चॅप्टर 8:29 वाच. पवित्र आत्मा बापाची वळख दिवन, सर्गाची वळख दिवन तुका आनी म्हाका कितें करता पळय, दीस वेता वेता जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारकेच जावंक ताणें निर्मिला. पळया कोणाची सारकें करता पवित्र आत्मा आमकां. पवित्र आत्मा आमकां क्रिस्ताच्या सारकें करता. मोगाळ भावा भयणीनो, आज तुमी पळया संवसारांत न्ही की त्या हिरो बरी जायचे, त्या हिरोईनी बरी जायचे, त्या प्लेयरा बरी जायचे, क्रिकेटरा बरी जायचे, जायत्यांची आशा आसा. आमकां हांगा आसल्यांक ती आशा आसा गी, आसा गी. हांगा एक भयण आसा तुमच्या मद्या ती बसल्या. हांगा तिणें वस्तिरेतेरी केली. वस्तिरेतेरी केल्ल्या उपरांत त्या भयणीन हांगा साक्ष दिली, आमी आयकल्ली. 5 दीस बसून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या भयणीन साक्ष दिल्ली. तिका बेंगलोर बिग बॉसांत वचूंक मौन आसलें. खंय वचूंक, बिग बॉस कळीत आसा मग थोड्यांक. बिग बॉसांत वचूंक मौन आसलें. आतां सोम्यांचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका बिग बॉस नाका, सगळ्यां परस सोडलो एक बिग बॉस आसा की ना. कोण तो? त्या सोम्यांची वळख जाल्या उपरांत तोच बिग बॉस. ताज्या परस सोडलो बिग बॉस कोणी ना. त्या भयणीक कळीत जालें. तिणें साक्ष दिली. म्हणजे आशा आसली बेंगलोर वयची, बिग बॉसांत पात्र घेवची. आतां बिग बॉस कोण म्हूण म्हाका कळीत जाला. ताज्या सारक्याचें म्हाका करता पवित्र आत्मो. आज तुका आनी म्हाका हांगा आपोवन हाडलां. कित्याक मोगाळ बाबडीनो, ताच्या सारक्याचें तुका आनी म्हाका करूंक. ताचें तें आसलें जिवीत तुजें तें म्हजें तें हाडूंक. ताचें तें आसलें तें धैर्य तुजें तें म्हजें तें भरूंक. त्या खातीर आमकां हाडलां. आतां जेजू बरी आमकां एकच दिसा जावंक जाता गी, एका शिकवणेंत जावंक जाता गी. हें डेली प्रोसेस. हें हर एक दिसाचें काम. आमी पळय इतलीं वर्सां आयकोन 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 हांगा वरेक आमी पावल्या वय मू. आयकोन काबार जालें गी ना. आनी की आयकोन आयकोन एक एक दीस इलयलें आमी ताजें सारकें आमचें तें कितें जातलें, आयकोन सत मानल्या बरी ताजें सारकें आमचें तें येतलें. आनी निमाणो वेळ एक येतलो आमी ताजे बरी जातल्या म्हणटा देवाचें उतर. जातल्यांक जावचें न्हू, जातल्या म्हणटा. पळया आमी ताचे सारकें जातना आमकां फायदो कितें कितें गे म्हळ्यार आमच्या भितर एक शांती समाधान आसता. कितें आसता? संवसाराची परिस्थिती कशी आसूं दी, महामारी आसूं दी, वाळो पावस आसूं दी, बुडतो घाली येवं दी, पूण आमचे भितर एक कितें आसता, शांती आसता, समाधान आसता. आमी क्रिस्ता सारकीं जाताना मोगाळ भावा भयणीनो. हें समाधान आमकां संवसार दिना म्हणटा, पवित्र आत्मा मात्र दिता म्हणटा. संवसार हें भितरलें समाधान तुका आनी म्हाका दिना. आमी आयकुया जॉन 14:27 वाच. जेजू म्हणटा संवसार हें समाधान दिना, आमी क्रिस्ता सारकीं जाताना पवित्र आत्मा आमकां क्रिस्ता सारकें करताना भितरल्यान एक शांती, भितरल्यान एक समाधान आमचे भितर उपजाता म्हणटा. समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. संवसार तुमकां असलें समाधान दिवंक शकना. तुम्ही खंत काडची सोडा, तुम्ही भिवूंचे नाका. खंत काडची नाका म्हणटा. चिंता करना छोडो, विश्वास करना पकडो म्हणून. खंत काडची कितें करा, सोडा, भरवसो दवरूंक सुरू करा. संवसार तुमकां असलें समाधान दिना म्हणटा. आतां संवसार म्हणटाना जेजू कोणाक सांगते आसा? ह्या संवसारांत कितें आसा? संवसारांत धर्म आसात वय मू. ही धर्म तुका आनी म्हाका समाधान दिता गी, ही जात समाधान दिता गी. पळय आनी गी हें समाधान दिना म्हणटा आमकां. ह्या हर एका धर्मांत देवचा रिगला, पवित्र आत्मा रिगोना. धर्मांत कोण रिगला? हर एका धर्मांत. क्रिस्तांवांचें धर्म धरा, मुस्लिमांचें धर्म धरा, या तुमी कोणाचें धर्म धरा, हर एका धर्मांत देवचा रिगला आनी संवसाराच्यो रिती रिवाजी तो करयता. देखून हो संवसार तुका आनी म्हाका समाधान, आमची धर्म जात आमकां समाधान दिना मोगाळ भाव भयणीनो. संवसारांत जायते बूक आसात, ते बुकी तुका आनी म्हाका समाधान दिनात. आमकां समाधान दिता हें देवाचें उतर मात्र. हें आयकल्ल्या वरवीं आमचे आत्मे तृप्त जातात, आमची काळजां मन अंतस्करणां तृप्त जातात की जायनात? जातात. पळया संवसारी टॅलंट आसा की ना, या होली स्पिरीट गिफ्ट आसात की नात? आतां संवसारी टॅलंट म्हळ्यार समजता मग तुमकां कित्याक म्हणटात एका? हें संवसारी टॅलंट म्हळ्यार आवय बापाय तावन येता, मालगड्या तावन येता, कुटुंबां तावन येता, आनी तूं देवाची महिमा जाता की ना? पवित्र आत्म्याची देणी म्हणल्यार मात्र आमच्या तावन देवाची महिमा जाता, देवाची सेवा जाता. हें नॅचरल टॅलंट आसा पळया, हें देवाची महिमा दिना, महिमा दिवंक सोडिना. तुमी जाणात न्ही गी, आतां फिल्मां आसात वय मू, ह्या फिल्मांत हिरो हिरोईन आसात की नात? आसात. संवसारांत व्हडले व्हडले प्लेयर आसात, क्रिकेट प्लेयर आसात, वॉलीबॉल प्लेयर आसात की नात? व्हडले व्हडले सिंगर आसात वय मू. हांच्या वरवीं देवाक महिमा जाता की?
तांच्या वरवीं देवाक महिमा जायना. ते दुडू कोरोड आनी जोड दवरतात हेरां खातीर की आपणा खातीर. ते आपणा खातीर जोड दवरतात. तांचे हातान देवाक महिमा जायना. कोणाक देवाचो पवित्रत्व मेळ्ळा, देणी मेळ्ळा, ताका ग्रेस द्यायची गरज ना. पूण ताज्या जिणयेन ते कुडीन ते महिमा जाता की जायना? जाता. एक उतार वाच, सिराकाचो बुक वस्वर 30 आनी 7, 22 वळ वाच. नॅचरल टॅलंट आसा पळया, आवय बापाय तावन आयिल्लें, कुटुंबां तावन आयिल्लें, मालगड्यान तावन आयिल्लें, तें तुज्या खातीर, तुज्या फायद्या खातीर म्हणटा. तांचो देवाक महिमा जायना. सिराक 37:22 वाच. आनी एक मनीस आपल्याच फायद्या खातीर बुद्वंत आसता. हर एक मनीस आपल्याच फायद्या खातीर बुद्वंत आसता. आनी ताचे जाणवायेचें फळ फकत ताजे थंय पळोवंक मेळटा. ताज्या जाणवायेचें फळ, ताज्या बुद्वंतकायेचें फळ फकत ताजे थंय पळोवंक मेळटा. हे हिरो, हिरोईन, क्रिकेट प्लेयर, ह्या सिंगर हांकां पळया. पुरो आवय बापाय तावन इल्ली जाणवाय, मालगड्यां तावन इल्ली जाणवाय, कुटुंबां तावन इल्ली बुद्वंतकाय तांच्या फायद्या खातीर मात्र कितें देवा तावन आयलां पळया, ते मात्र देवाक महिमा दिता, देवाक मान दिवयता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी संवसार आमकां ते समाधान दिना, संवसार आमकां ते शांती दिना म्हणटा. देखून जेजून एक उतार सांगलें न्ही की जुवांचो वांजेला वसर 15 वळ 18 आनी 19 वास. कितें म्हणटा जेजू? संसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार, संसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार तुमचे की पयलें म्हजो ताणें द्वेष केला म्हूण उडास दवरा. आतां हें उतार सगळ्यांक लागू जायना. हांगा आसल्या सगळ्या लोकांक तें लागू जायना. संसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार मात्र हांगा आसल्या सगळ्यांचो आमचो संसार द्वेष करता की ना की म्हण तुमी चिंतीची. तुमी चिंतून पळया. मुखली वळ वाच. तुमी संसाराचे जावन आसल्यात, तुमी संसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो. पळया, सारकें सांगता जेजू. आतां तुमी हांगा जायतो लोक आसात, तुमी आणखी संसार प्रमाणेच आसात जाल्यार संसार तुमचो द्वेष करता की करिना. तुमच्या धर्माक खुशी करा, रिती रिवाजी पाळा, मनीस कितें सांगता करा, तुमचो द्वेष करतात की कोणी द्वेष करिनात. आतां सरकार आसा पळया, फुल्ल मेजॉरिटीचें सरकार की मिलीजुली सरकार? मिलीजुली सरकार, 50-50 सरकार चलते आसा. मेल मिलाप का सरकार? तशें आमच्या मदें जायते आसूंक पुरो मेल मिलाप. थंय पोंड जायचे, आंगाय जाणवाय जायचे ना. द्वेष करिनात. थंय सांबाळता, आंगाय सांबाळता ना. हांगासरलो हर एकल्यांचो द्वेष करिना. संसाराचो द्वेष केल्ल्याचो मात्र द्वेष. पळया, वो द्वेष म्हळ्यार कशें? आतां एकल्याचो द्वेष कसो करता? आतां तुज्या घरा येवन तो गाळी शिराप तुका घालिना. तूं अत्म्या प्रमाणे जियेतना एका मनशाच्या मनांतच एक द्वेष उपजाता. खंय उपजाता? मनांत. तूं अत्म्या प्रमाणे जियेतना आतां खंय ताका वचूंक आसा जाल्यार वळी ताका आपय नाका, तो नाका. खंय जेवणाक वचूंक आसा जाल्यार ताका आपय नाका, तो आयल्यार हांव येना. या कितेंय काम करूंक आसा ताका आपय नाका, तो आयल्यार हांव येना. मनांतच एक द्वेष उपजाता तूं अत्म्या प्रमाणे जियेतना. संवसारी मनीस मनांतच तुजो द्वेष करता. तो घरा येवन गाळी शिराप घालिना. देखून जेजू लुकाच्या वांजेलांत एक उतार सांगलें. लूक चॅप्टर 6:26 वाच. जेजू कितें म्हणटा? हाय तुमकां लोकांतून शिफारस घेतले, हाय तुमकां 50-50 चलतले न्हू. थंय बॅलन्सिंग, हांगाय बॅलन्सिंग. थंय सांबाळता, हांगाय सांबाळता. मनीस जाय, देव जाय म्हणटले न्हू. तांच्या पुर्वजांनी फडकिरे प्रवाद्यांक तशेंच फुगारल्ले. असल्यांचो संसार द्वेष करिना. हर एकल्या लागीं बऱ्यान जियेचे, हर एकल्या लागीं धर्म सांबाळीचे, रिती रिवाजी सांबाळीचे, कोणाकी दुखोंक नजो म्हणटाना संसार आमचो द्वेष करिना. असल्यांक हाय म्हणटा जेजू. आनी असल्यांक देवाचो पवित्रत्व देव दिना. ह्या पवित्रत्वाच्या देण्यांनी भरिना. कित्याक तांच्या वरवीं देवाक महिमा जायना. तसल्यांक मेळना. आमी संवसारांत भागीदार जाताना देव आमकां उपयोग करिना. आमी देवाच्या कामांत सेवेंत भागीदार जाताना देव आणखी आमकां उर्बेस्त करता, आणखी देण्यांनी आमकां तो भरता. आतां पवित्रत्व सगळ्यांत तें आसा म्हणटा. देवाचें उतरच म्हणटा. हांव सांगना, जेरेमिया चॅप्टर 1:5 सगळ्यांत तें देवान दिलां म्हणटा. जेरेमिया चॅप्टर 1:5 वाच. आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. हें जेरेमियाक मात्र न्हय, तुका आनी म्हाका हर एकल्याक हें देवाचें उतर सांगता. आमकां आवयच्या कुसव्यांत रसच्या आदींच आमची वळख कोणाक आसा? हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला न्ही की तुज्या आवयक गर्भांत आसल्यार 6 हप्त्या बरें कळीत जाता की जायना. आवयन तुजें मुस्कार पळोवचें काय जाल्यार 9 म्हयन्या उपरांत वय मू. पूण देवाक पळया, गर्भांत दवरूच्या पयलेंच ताका कळीत आसा. तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. जल्मोवच्या आदींच ताणें आमकां कितें केलां?
म्हणजे देवाचो पवित्रत्व आतां हांगा आमी आसा पळय आमच्या सगळ्यांत थंय आसा आसा की ना हर एकल्यान थंय पवित्रत्व आसा हर एकल्यान थंय पवित्रत्वाची देणी आसात की नात कोणी ना म्हणटली आसात की ना हर एकल्यान थंय देणी आसात आनी हर एकल्यान थंय एक 5 देणी खंडीत आसात खंय कितली देणी आमी हांगा आसल्या पुरा गणात 5 देणी आसात खंयची 5 देणी सांगा पळोवचे 2 दोळे आसात की 2 दोळे जाले आयकोवचे 2 कान आसात की उलोवचें एक तोंड आसा की पळयात दोळ्यांनी क्रिस्ताचें बलिदान पळया कानान ती सुवार्थ आयकून सत्मना भावार्थान ताका स्विकार करा आनी तोंडान ताका महिमा दिया स्तुती करा ही 5 देणी आसात की नात ही 5 देणी सोडा खबरो करची एक जिबणी आसा की ना तांचे थंय पवित्रत्व ना ते देवचाराची कामां करते आसात तांकां ना देणी दिना देव मुखार व्हरिना असल्या कडेनच आसतले तूं तेंचं काम करनासतले देवाच्या राजाक तुजी जीब उपकाराक पडना ते दाळा देव तुजो उपयोग करिना सारकें समजून घेया ही जीब देवाच्या महिमे खातीर माना खातीर ताका स्तुती करूंक ताका उंच उबारूंक तूं उपयोग करताय जाल्यार मात्र तो परत परत देण्यानी तुका भरतलो परत परत देण्यानी तुका नेटयतलो संवसारांत आसल्या लागीं हे नॅचरल टॅलंट आसा पळय मालगड्याची बुद्दोन काय आवय बापायची बुद्दोन काय जायती आसा ती देवाच्या सेवेक उपकाराक पडना देवाच्या सेवेक देव कितें दिता ते मात्र उपकाराक पडटा आनी पळया हर एकल्यान तें पवित्रत्व जी हर एकल्यानी म्हज्या देण्यांनी भराजी म्हणून देवाचे सुरवेर तावणूच योजन खंय आज घाललें योजन न्ही तें एपेसकारांक पयलें 15 वर्सां 2 धावी वळायका पयलें तावन तुका नेमका रसच्या आदींच देवानी योजन घाला म्हणटा हर एकल्यानी म्हज्या आत्म्यान भराजी हर एकल्यानी हांवें दिल्ली ती देणी आत्म्याची आपणाची म्हणजे देवाची खुशी म्हणटा एपेसांचे 2:10 वाच वय आमी देवाच्या हातांचें काम क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदार जिये जाय पळया क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरें आदार जिये म्हणून सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान केदाळा तावन येवजिलां ये प्लान केदाळा घाला जगत के सृष्टि से पहले आरंभ से ही पहले तुका आनी म्हाका अस्तित्वांत हाडच्या पयलेंच देवान एक योजन घाला प्लॅन घाला कितें प्लॅन घे म्हळ्यार तुवें आनी हांवें देवाच्या पवित्रत्म्यान भराजे त्या देण्यांनी भरीजे आनी आमी देवा थंय कितें आदार जिवंक आसा बरें आदार जिवंक आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो हर एकल्याक पवित्रत्व कित्याक दिला हर एकल्याक आत्म्याची देणी कित्याक दिल्यात म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी बरें आदार जिवचे खातीर दिला न्ही वायट करूंक संवसार आमकां बरें आदारूंक शिकयता की वायट करूंक शिकयता संवसार आमकां वायट करूंक शिकयता पूण पवित्रत्व मात्र बरें आदारूंक बरें करूंक बरें म्हणल्यार देवाची वळख दिवन त्या देवाच्या एकवटान तुका आनी म्हाका तो दवरता तिमोथीचें 2 पत्र वस्वर 9 आनी 10 आमी आयकूया थंय सरी सांगता देवान पयलीं आमकां सोडयलें मागीर पवित्रत्व दिलो म्हणटा पयलीं आमकां सुटका दिली मागीर पवित्रत्व दिलो म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 9 आनी 10 वाच देवान आमची सोडवण केली पयलें कितें केलें ताज्या पुता एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक तुज्या आनी म्हजे खातीर दिलो रगत वारयलें ताणें पयलीं आमकां सुटका दिली सोडयलें आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें मागीर ताणें पवित्रत्व दिलो आनी पवित्रत्वाची देणी दिली म्हणटा पळय मोगाळ भावा भयणीनो पयलें तुका आनी म्हाका पातकांतलें ताणें मेकळें केलें पयलें संवसारांत ताणें मेकळें केलें आमकां पयलें नितळ निर्मळ केलें उपरांत ताणें पवित्रत्व दिलो आनी आत्म्याची देणी दिली आमच्या करण्यांक लागून न्ही हे आमच्या करण्याक लागून न्ही ही देवाची कृपा म्हणटा आमच्या करण्याक लागून न्ही बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कृपे खातीर ही ताची मांडावळ ताजें योजन आनी ताजें प्लॅन तुका आनी म्हाका सगळ्यांक बरें करचें बरें आदारूंक एक वाटुक्ती करची जावन आसा आनी मुखार ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्त जेजू मरिफात ताणें आमकां दिल्ली ही कृपा कोणातान मेळ्ळी आमकां पवित्रत्व कोणातान आमकां मेळ्ळो पवित्रत्वाची देणी आमकां कोणातान मेळ्ळी सगळें बरेंपण तुका आनी म्हाका सरकारांतल्यान मेळ्ळो ना मोगाळ भाव भयणीनो सोम्यांतान मेळ्ळें म्हणटा सगळें कोणातान मेळ्ळां सोम्यांतान मेळना सरकारांतल्यान कांय मेळोंक ना ह्या देशांतान तुका आनी म्हाका कांय मेळोंक ना आज आमकां कितें बरें जालां तें सगळें सोम्यांतान म्हणटा कितें आमी जिवीत आपणायलां तें सगळें कोणातावन सोम्यांतावन आनी मुखार वास आनी कशें मेळ्ळां आमकां आनी आतां आमच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत ताणें ती उगडापी केली ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी आमारपण सुवार्ते मरिफात उजवाडा हाडलें आज पवित्रत्व मेळटा सुवार्ते मरिफात पवित्रत्वाची देणी मेळटा सुवार्ते मरिफात दुसरी वाट
देखून हांवें सुरवेरच म्हणलें हें उतर आयकून सत मानतना तूं आनी हांव घेता पवित्र आत्मा आनी पवित्र आत्म्याची देणी मोगाळ भाव भयणीनो. आतां म्हजें तूं थंय बेडियास करूंक गेला ताका पवित्र आत्मा मेळटा की थंय देणी दितात की तुमची भुरगीं शिकोवंक गेला तांकां मेळटात की देणी ना. हांगा येवन सुवार्थ आयकून सत मानतना देव पवित्र आत्मा दिता आनी ताच्या देण्यानी तुका नेमका दोशी करता आनी देवाचें जिवीत तुजें आनी म्हजें तें पवित्र आत्मा घेवन येता न्हय शिकाप घेवन येना. पवित्र आत्मा घेवन येता देवाचें जिवीत पवित्र आत्मा घेवन येता बरेंपण. आतां तुका आनी म्हाका ताणें देणी दिल्यांत ह्या पवित्र आत्मा दिला जाल्यार आमचे खातीर की हेरां खातीर आमचे खातीर दिवन आमचें अकावंट फूल करूंक दिलां की हेरां खातीर दिला म्हणटा. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12:7 वाच. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 12:7 वळ वाच. हर एकल्या थंय दिसून येतात ते पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पसत म्हूण दिल्यान. कोणाक दिल्यांत हर एकल्यान तें दिसून येता म्हणटा. आतां म्हाका म्हजें एकल्या तें न्ही फादर जेरी तें मात्र न्ही या भयणी तें मात न्ही कोणा तें आसा ती आतां हर एकल्यान थंय दिसून आसात. हर एकल्यांक एक ना एक देणें तुमी घेवनूच बसलेलीं आसात हांगा आतां आसा की ना. आनी तें देणें कोणाच्या उपयोगा खातीर आतां ही हेरां म्हणल्यार कोण ही भावार्थी क्रिस्ताचें बलिदान स्विकार केल्लीं जेजूचो स्वामी खरो देव म्हणून कोणें स्विकार केला पळय ताका ताच्या खातीर ही देणी आमी कितें करीची उपयोग करची. आतां हांव देवाचें उदार दिता एकल्याक दिता की सगळ्यांक. आतां हे भयण वाचता म्हाका आयकोनच्या बरी कानांत वाचता की ह्या तुमकां सगळ्यांक वय मू. आतां ही भयणी भावांक कांतारां म्हणटात वय मू कोणा खातीर सगळ्यां खातीर ह्या एक एकल्या खातीर की. आतां हें हॉल बांदला न्ही की हें सगळ्यांक केलां एकल्या खातीर की सगळ्यां खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर आमच्या खातीर. आतां भायर वावर करतले आसात वय मू थोडी आतां ते रांदुनी आसात कोणा खातीर रांदतात जेवणा एकलोच पेज जेवन न्हिदता की आमच्या सगळ्यां खातीर. हाज्या पयले फादर जेरीन बरें आमकां सांगलां हर एक देणें हर एकल्याच्या उपयोगा खातीर हेरांच्या उपयोगा खातीर न्हय आमच्या स्वार्था खातीर मोगाळ भाव भयणीनो. कसलेंय देणें तुका आसा जाल्यार आनी देवाचें उतर म्हणटा हर एकल्या तें आसा म्हणटा. एके फुडें आमी कितें चिंता ओ म्हाका कांय ना म्हाका देवान कांय दिवना एंड्रूक मात्र बोब मारूंक दिला आवज म्हणून. पूण देवाचें उतर म्हणटा हर एकल्यांक दिलां. तुजें तें कितें दिलां तें तुवें सोदून काडिचें. तुजें तें खंयचें देणें आसा ती तुवेंच वळख धरिचें म्हाका वळख धरूंक जायना. शिकोवन दिवचें देणें आसा गी कंतार म्हणचें देणें आसा गी ह्या रांदचें देणें आसा गी ह्या कसलें देणें आसा पिडेस्तांची सेवा करचें देणें आसा गी म्हाका कळटा गी ना म्हजें तें तुमकां कळटा की आमी आमीच तें सोदून काडिचें. हर एकलें तें आसा म्हणल्यार म्हजें तें आसा सोब्या म्हजें तें कितें देणें दवरलां तुवें तूं माग सोम्याक लागीं म्हजें तें कितें देणें दवरलां. आज मेरेन तें उजवाडाक येवना लिपोवन आसा सोम्या खंय आसा देणें मागाजी म्हणटा. पेद्रूचें पयलें 4:10 वळ आमी आयकुया थंय कितें म्हणटा हर एकल्या खातीर देणी. 1 Peter chapter 4:10 वाच. देवाच्या विविध देण्यांचे आडलतेदार तुम्ही जाल्ले बरे हर एकलो आपणाक मेळ्ळां तें देणें हर एकलो आपणाक मेळ्ळां तें देणें एकामेकाचे सेवेक उपयोग करूं. कित्याक उपयोग करीचे एकामेकाच्या सेवेक. आतां म्हाका आतां देणें मेळ्ळां जेजूचो क्रिस्त स्वामी म्हण वय मू वय की न्ही. आतां हांव तुमकां कितें शिकयतां ह्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरा म्हणटा वय मू. म्हाका मेळिल्लें देणें हांव तुमकांय सांगतां. हर एकल्यांनी पेल्याच्या उपयोगा खातीर मोगाळ भाव भयण्यानो ते गळसूंक आसा ताचो उपयोग करूंक आसा लिपोवन दवरूंक न्हय. हांगा येवन वगे बसून वगे वसूंक न्हय. कितें ना कितें तरी सेवा करूंक जाता की जायना जाता. कितें ना कितें आमी सेवा करीत कितें ना कितें आमी दान करीत कितें ना कितें आमी देवा खातीर काम करूंक जाता. हर एकल्यान तें देवान घाला म्हणटा कोणीय खाली हातान ना. पूण मोगाळ भावा भयणीनो ही देणी तुवें आनी मागोवन घेवंक जाता की म्हाका देवसार धाडोवचें देणें दी म्हाका पवित्र पुस्तकाच्या जाणवायेचें देणें दी या म्हाका आजकाल तुमी युट्यूबार पळयतात न्ही हात दवरला धाडन लगन पडटात वय मू तें देणें म्हाका दी. या थोड्यांनी असो तूं आलो भिजयल्यार पुरो न्ही गे पुरा एक हॉल पुरा न्हिदता तें देणें दी म्हण आमी मागोवंक जाता की. आमी देण्या खातीर मागयेत पूण खंयचें देणें दी म्हण आमी मागोवंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. 1 Corinthians chapter 12:11 आमी आयकुया. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 12:11 वळ वाच. पूण ही सौर देणी दिता एकलोच आनी तो सोत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता. तुवें मागलेल्या प्रमाणे देव तुका देणें दिता म्हणटा गा वय मू ना गी. कशें दिता देव आपल्या
तुका जाय जाल्लें देणें तुवें मागोवंक ना. म्हाका देंवचार धांवचे देणें दी, म्हाका जाणवायचें देणें दी, बुस्स करना तुवालो पापडिसाना पडचें देणें दी. मागला दिता की देव ताज्या खुशे प्रमाणे दिता. तुका कितें दिवंक आसा म्हण कोणाक कळीत आसा? बरें कोणाक कळीत आसा? आतां व्हडलें देणें तुका दिल्यार तूं देवाक सोडून वेताय की रावताय की म्हण देवाक कळीत आसा की ना? देखून व्हडलें देणें तो दिना आमकां. आतां आनेकल्याक पडल्याक उठोवचें देणें तुका दिल्यार तूं मागीर हांगा बसताय खालतो जावन आनी एक सभा उक्ती करून थंय तूं मागीर तुवालो गुंडोवंक आसाय. देवाक कळीत आसा तुज्या विशयांत बरें. देखून तो कितलें तुका जाय पळय, म्हाका जाय पळय तितलेंच दिता. मागोवंक तुमी मस्त मागतात, म्हाकाय कळीत हांवें मस्त मागता, म्हाकाय दिना. ताजी खुशी जाल्यार मात्र तो, पूण मागोवंक आसा, मागोवंक आसा, मागोवनूच रावोवंक आसा. ताका खुशी आसतना दितलो आनी त्या दाळा दिवंक खुशी आसा त्या दाळा तो दितलो. मोगाळ भाव भयण्यानो, एक पास्टर एकेका सभेंत सांगता तुमी मागा मागा देण्या खातीर मागा, देणें देव दितलो. आतां देव येतलो म्हणटात, आतां येतले म्हणटा. कांय ना आंबाडे, कांय नाका देवाची खुशी म्हणटा. तुजी आनी म्हजी खुशी न्हय. या हांव तुजे खातीर मागता, तूं म्हजे खातीर मागताय ना, हें जायना. ती ताजी खुशी. थोड्यो संगती आसात पळय देवान ताज्या हाताखाल ताज्या खुशेंत दवरल्यात. केन्ना ताका खुशी आसा तेन्ना तो रिलीज करता मात्र. केदळा करता, कोणाक करता म्हण सांगूंक? तुजें आनी म्हजें काम कितें सोंसणें काय ना? आमी राखून रावचें आमचें काम मोगळ बाबा भयण्यान. पूण हर एकल्यान तें देणी आसात म्हणटा. एपेसकारांक बरयलें पत्रवस्वर 4:7 वेळ आमी आयकोव्या. समेस्तांतय देणी आसात म्हणटा. देणी नासतना कोणीय नात. तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिष्ट देण्याचो वांटो लाभला. आतां देणी दिवची कोणे? अंगडीन मेळटात की ना? क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देणी मेळटात. काही पवित्रत्व मेळटा, पवित्रत्वाची देणी मेळटात. आतां तूं क्रिस्ताक कितली महिमा दिताय, कितलें ताका मानवताय, मेसवाताय, ताजेर होंदवून आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. आतां तुमी हांगा इतलीं जाणां आसात वय, थोडी तुमी चिंतूंक पुरो म्हाका खंयचें देणें ना, म्हाका कांयच करूंक जायना, हांवें कितलें मागल्यार म्हाका मेळना, कांयच इतलीं वर्सां येवन हांव बेश्टें वचून आसा म्हण तुमी चिंतूंक पुरो. तशें चिंतेलीं तुमी आसात जाल्यार तुमी क्रिस्ता खातीर कितें केलां म्हण चिंतून पळया. देवा खातीर, त्या सोम्या खातीर कितलो वेळ दिलाय, कितलें ताका आयकलाय, कितल्या दीस स्तुती केलाय, कितलें तुवें तुजें दान ताजें थंय केलाय, ह्या सुवार्थेक आदार दिले, हें चिंतून पळय. कित्याक तूं कितलें करताय पळय तेच मापान तुका आनी म्हाका तें जोड घेवंक जाता. बसल्या कडेन कांयच, मांद्री घाल न्हिदल्यार कांयच मेळना. क्रिस्तान दिल्ल्या प्रकार मेळटा खंय. तर आमकां देणी दिवची कोणे? क्रिस्तान. पवित्रत्व दिवचो कोणे? दिसान दीस तुका आनी म्हाका सक्तेन भरचें कोणे? क्रिस्तान. आमच्या आतां येताना आमी कारार उलयल्या. एक भयणीन म्हाका म्हळें तांचो एक जागो आसा काय मालगड्यांचो, आनी तिच्या कुटुंबांतलीच एक भयण त्या जाग्यार हिंदवांचे येवन कोला करतात. वर्सान वर्स ते कोला करून येतात त्या जाग्यार. देखून त्या भयणीन म्हाका विचारलें आतां कोणाचो जागो आसा पळय, ती भयण म्हाका म्हणटा ब्रदर तूं म्हाका ताणी फोन करचें नाका, तुका फोन करून दीत आनी तूं तांकां जायत कर म्हणून सांग म्हणून. ह्या भयणीन म्हाका विचारलें ब्रदर अशें ते हिंदवांचे विचारतात, आमी कोला करूंक सोडयेत गी म्हणून. ते दाळा हांवें म्हणलें जागो कोणाचो? जागो तिचो. वय गी तुजो जागो न्ही गी अशें म्हणटना मागीर तिणेंच म्हणलें पयलें पिरगजीच्या ह्या जागाक विचारलें खंय. पिरगजीच्या ह्या जागाक तांच्या अशें आसा एक जागो आसा फादर, एक जागो आसा, ते हिंदवांचे कोला करूंक विचारतात, आमी दिवयेत गी म्हळ्यार दिया म्हटलें. खंय कांय प्रॉब्लेम ना म्हटलें. आनी तिणेंच म्हणलें जागो दिल्यार हे कोंबय दितात खंय कातरून. मागीर हांवें तिका म्हणलें हें देवाक मानवता गी ना, देवाचो क्रोध ह्या वरवीं येता म्हणलें. आतां तुमी बरीं आसात, समाधानान आसूंक जावंक पुरो, आसात जावंक पुरो, दीस वेतना देवाचो क्रोध ह्या खातीर देंवतलो म्हणलें हांवें. तुका कोंबो जाय जाल्यार अंगडीन मेळटा, एक पयशे दिवन घेवन यो. तो कोंबो आमकां नाका मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक हांगा परतून वाच, ही वळ पवित्रत्व दिता, देणी दिता, क्रिस्तान दिल्ल्या मापान ती आसात, क्रिस्ताक महिमा दिल्ल्या वयर ती आसात. तरी वाच ती वळ
तरी पूण आमचे मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिष्ट देण्याचो वांटो लाभला. कोणाय लागीं एक चड देणी आसात जाल्यार ताणें क्रिस्ताची चड सेवा केला, तो चड देवाक मानवाला मोगाळ भाव भयणानो. आज कोणाय की चड देवान दिला जाल्यार ताणें चड देवाची सेवा केला, चड मोग केला, चड तो विश्वास रावला देखून दिला. तुका आनी म्हाका दिताय दिना, आमकांय तो दिता. देव पक्षपाती गी. मागीर हांगा पाठ्यो रोमांकारांक बरयलें 15:2 देव पक्षपाती न्हय म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक देव कसलोच पक्षपात करिना. देव पक्षपात करूंक तो मनीस गी. देव म्हणटा न्ही की हांव पटी मारूंक मनीस, हांव पक्षपात करूंक हांव मनीस, वेळा वेळार बदलोवंक हांव मनीस न्हय म्हणटा देव. तो पक्षपात करता गी. तुमी पळया, एक धूव आसा आनी एक पूत आसा म्हण चिंता. पुताक पयल्ले वाडीचे, पुताक पयल्ले मसलेचे कुडकेरीचे, उरल्यार मात्रेंतल्यान धुवेक इल्लोसो पक्षपात घरा भितर देव करता गी ना. ह्या थोड्या फंक्शनान तुमी गेल्यार थोडे वाडूंक रावतात वय मू. वाडूंक रावल्याक पळया, कोणी वळखीचो आयलो म्हणटाना बरें पळयोवन कुल्यार घाल, पांयगी, जांगाडगी, मांडोगी न्ही पळोवन व्हरतात. वळख ना, म्हज्या बरें आसलो गेलो म्हण चिंता. त्या कुलेरांत पोड आयला गी, येवना गी, काली कडी गी, कळीत आसा गे. अशें देव करता गी. आमच्या घरा एक शेजारचे आसा, शेजारन आसा एक, ते तळण्या व्हरूंक आमगेर संजेर येता हर एका दिसा. तिका एक पूत एक धू आतां उडपी नर्सींग करते आसा, पूत इंजिनियरींग करते आसा. ते आमच्या घरा पोर आयले. शांतीन विचारलें, पुलाबाई कितें रांदले गी म्हणून. नांव सांगलें पुलाबाई कितें रांदले गी म्हणटाना रांदूंक मोनूच येना खंय. शांतीन म्हटलें, वो रांदूंक मोन येना न्ही गी, तुजो पूत 15 दीस इंजिनियरिंगाच्या कॅम्पाक गेला मँगलोर. पूत ना म्हण तिका रांदूंक मोन, पूत जाल्यार मात्र रांदूंक मोन येवचें, धूव आसल्यार रांदूंक मोन येना. तुमचे मदें थोडी आसूंक पुरो. पूत आसल्यार बरें कर मास हाडिजे, रांदिजे, दुवेक बरें कर रांदून, अशें देव करता गी. हांव एक 18 वर्सांचो आसतना मासली धरूंक गेल्लो. एंडी म्हळ्यार समजताय, गोराबाले म्हणटात. अशें मदें जाळ आसता, 2 दांडयो आसतात. म्हाका आपोवन येल्लें, ताका 10 पूत, तो अंतरला आतां, ताका 10 जाणां पूत. एक 3-4 जाण म्हज्या बरेंच आसले, मागीर 2-2 वर्सांची इल्ले ल्हान. ते 10 जाण. एंडी तांची, कोळसोय तांचो, हांव एकलो दुसरो. ಒಟ್ಟು 11 जाण आमी गेल्या एंडयेक न्हंयत. बरीं सुंगटां येयल्लीं, ती आमास म्हणटात न्ही गे, ती सुंगटां येयल्लीं. एक कोळसो सुंगाट बरं मेळ्ळा, घेवन घरा आयल्या. म्हाका बारीक खुशी. आतां 2 वांटे जातात न्ही गे, बारीक खुशी. ते पुरो एक घरचे आनी हांव एकलो. 2 वांटे न्ही गे म्हण बारीक खुशेर आयलो. घरा आयलें, एंडी दवरली, दांडी दवरली, कोळसो कोळसो ओमतिलो कळ्यांत. आंगणांत ओमतिलो. आंगणांत ओमतीतना ताजो काच्चा मारन तो बापाय बसलो ताजो. त्या वेळार काश्टी बांदताले, काश्टी बांदून तो बसला. पाय कितले वांटे घालचे गे विचारले ताणें पुतान ताज्या. विचारताय काले रे, तुमी कितले जाण रे? 10 जाण मू. 10 वांटे घाल. एंडयेचो 1 वांटे घाल, दांडयेचो 1 वांटो घाल, कोळसाचो 1 वांटो घाल. तो एकलो आसा न्ही, ताजो 1 घाल. ओट्टू 14 घाल. 13 भर म्हणा लागलो. 14 वांटे घाले आनी 13 ताणे भरले. म्हाका कितलेशे मेळ्ळे? हांवें आशा केल्लीच सय. तो मरता वरेक हांव सांगतलो 14 घाल 13 भर, 14 घाल 13 भर म्हणून. ताका पळयले लागलो म्हाका उडास येतलो. त्या एंडयेंतली जाळांतली सुंगटां काडटाना तुमी जाणात की पुराक आतांक बुराक जातात. आत बुराक कितले दीस म्हाका जेवंक जावना. आतांय तो म्हाका उडास वचोना. सीमीत रे तसो न्ही सांगलें, 14 घाल 13 भर. तसो देव करताय. तो पक्षपाती न्हय मोगाळ भाव भयणीनो. एकल्याक चड दिना, एकल्याक उणें दिना, एकल्याक व्हडलें देणें दिना, एकल्याक धाकटो देणें दिना. तूं चड मोग करता देखून तो चड दिना. तूं चड विश्वासी देखून तो चड दिना. सगळ्यांत एकचल्याक तो चलता. कोणाय की तो पक्षपात करिना. ह्या दाळार हें तुवें न्ही जाणां तेजेर आमच्या संवसारी मनशां बरीं, आवय बापाय बरीं, तो न्ही देव न्हय मोगाळ भाव भयणानो. पक्षपात बिलकुल ना म्हणटा. पूण हर एकल्यांक देणी आसात. पळय साम पावलो एक उतार सांगता. कितें सांगता आमी पळोवया. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 7:7 वळ वाच. पावल कितें म्हणटा? तुम्ही मुजे बरींच असल्यार जाते म्हूण म्हजी खुशी, पूण हर एकल्याक देवान प्रत्येक देणें दिलां. पावल कितें म्हणटा? तुमी म्हजे बरींच जाल्यार ताका कित्याक ताजे बरींच जाल्यार बरें म्हणटा तो?
सुमार त्या बायबलांत आसली 19 देणी पुरा पावलू लगी आसली. कितली देणी? 19. 19 देणी पवित्र आत्म्याची देणी पुरा पावलू लगी आसली. म्हज्या बरींच तुमच्या लागीं ती पुरा आसल्यार म्हाका बारी संतोष म्हणटा पावलू. पुरा कोणा लागीं म्हणे आसात गी? पुरा कोणाय लागीं नात. आनी एक देणे नासतना आसली कोण्णी नात. पावलूच्या उपरांत सगळीं देणी जोडूलो कोण्णी ना ह्या संवसारांत. तो मात्र निमाणो. 19 देणी पुरा कोणाय लागीं नात. आतां आसात सभा, पास्टर आसात, शिकोणदार आसात, याजक आसात, पूण पावलू बरी पुरा देणी जोडिल्ले कोणी नात. तेका देखून तो म्हणटा तुमी म्हज्या बरीं जाल्यार बारी खुशी म्हणटा, संतोष म्हणटा. पूण हर एकल्या तें कितें म्हणटा तो प्रत्येक देणे आसा म्हणटा. वाच मुखार परत्यान वाच ती वळ. तुम्ही म्हजे बरींच असल्यार जाते म्हूण म्हजी खुशी. तुम्ही म्हजे बरींच असल्यार जाते म्हूण म्हजी खुशी. पूण हर एकल्याक देवान प्रत्येक देणे दिला. आनी ह्या विशयांत पाद्रेबान जायत्या पडे सांगला. आतां आमी 5 जाणांक शिकोवन दिता वय मू. 5 जाण एकतल्याक आसात गे आमी. देवाचे उतर एकतल्याक आमी दिता गी. आतां म्हज्या विशयांत हांव सांगता. इल्ली बायलेची खबर सांगता, इल्ली घरची खबर सांगता, इल्ली मांयची खबर सांगता, विक्रम बद्दल सांगता गी. पळया फरक आसा ना. म्हणजे प्रत्येक देणे ते देवान पुरो जाणांक बायले विशयांत, सासूमाय विशयांत जाल्ल्या घडीत सांगचें पूर्ण दिलां गी. आतां पाद्र्या बी येता, आमच्या बरी शिकोवन दिता, महात्म्याक मिसाचें बलिदानी करता वय मू, भेटयतात वय मू. हांव मिस करताय आतां. ते एक प्रत्येक देणे कोणाक दिला? तें पाद्र्या बाग दिला. तुमी आमच्या बाबा रिक्सानाची शिकोवण आयकला मू. तो स्टार्ट टू फिनीश कशें सुरू करता पळय त्याच आवाजान तो लास्ट वरे काबार करता की करिना. तशें म्हाका जाताय. म्हाका जायना. म्हाका एपडी BP स्लो जाता, एक पटी हाय जाता, ऊन उदका बरी एक पटी उजो चड जाल्यार बरी ते कोतकोतो. आमी तशें बाव रिक्सान तसो गी भितर कितलें आसूं दी ताका, पूण एकच लेवलार तो वेता पळय. ते एक प्रत्येक देणे ताजे. आमच्या ब्रदर विक्रमाक तुमी पळयला मू. तो आमच्या बरी ऊन जाताय, मेज बडयताय, कसो उबे रावल्यार एकच लाग वेता. तशें म्हाका जाताय, पाद्रेबाग जाताय. ताजे एक प्रत्येक देणे ते पुरा जाणांक एक प्रत्येक देणे आसा मोगाळ बाबण. आतां थोडीं पळय तुमी खाली न्हिदोनूच वेतात येवन वय मू. ते देणे आनी एकल्याक आसाय. कशी आसतात पळय. आतां एकली हांगा येवन खाली खबरोच कर येता. ते देणे आनी एकल्याक आसाय. ते एक प्रत्येक देणे तिका ते पुराणाक मेळना. प्रत्येक देणी आसात. एक एक प्रत्येक देणी आसात मोगाळ बाबण. देखून ह्या सांपावल सांगता हर एकल्याक एकच ल्याक न्हय. थोडीं हांगा येवन कुशीन बसल्याकी पळयनात. कोण आसलो कोणाक तूं कोण म्हणून ते आनी एक देणे. कोणाकी मेळोवंक नाका, उलोवंक नाका. प्रेज द लॉर्ड एक म्हणून मुस्कारी पळयनात. काही बेसाव मागल्यार मुस्कार पळोवंक नाका. ते आनी एक देणे. देंगी युनीक म्हणटा वय मू. एक एकले बरी आसात गी सगळीं. एकच बरी आसात गी. हांगा आतां आमी कितलीं जाणां आसात तितल्या नामांची देणी आमच्या लागीं हर एकलीं प्रत्येक. म्हाका आतां पुरा सांगची संवय आसा वय मू. पुरा ब्रदर सांगता ती तशें गुपित्त दवरतात, गुपित्त चलोवन वेतात सकला. प्रत्येक देणे हर एका रितीची देणी प्रत्येक देणी आसा म्हणटा सांपावल. पूण मोगाळ भावा भयणीनो सर्व देण्या प्रास वर्तें देणें सांपावल मुखार दवरता. कित्याक म्हळ्यार आतां तुका न्ही म्हाका कितेंय देणी आसूंक पुरो. त्या देण्या वरवीं आमी गर्वी जावचें न्हय म्हणटा सांपावल. कितेंय देणें आसूं दी. कसलेंय देणें तुका दिलां जाल्यार त्या देण्या खातीर आमी गर्वी केदाळार जावन वचो. ह्या हंकारी आमी जावन वचो म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ह्या सर्व देण्या मुखार पावलू कितें दवरता आमी आयकुया. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 13 वळी 1 ते 3 वाच बाय. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 3 वाच. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर बासांनी उलयन तरी म्हजे ते मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, किनकिनतले तळा बरी. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसत आनी गुपित्त संगतींची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत. वा एक कडेसो पर्वत आनी एक कडेन वससो करचे तितलो भवडत म्हाका आसत. तरी म्हजे ते मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजे आस्त बदीकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हणून हांव वांटून दीन जाल्यार आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन. तरी म्हजे ते मोग ना जायत जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकारना. पावलू हांगा एक देणे उखलून दवरता, उबारून दवरता. हर एकल्यांक ह्या देण्याची गरज म्हणटा. खंयचे ते देणे? मोग म्हणलेलें देणें तो वयर दवरता मोगाळ बाबडीनो. सगळीं देणी ह्या देण्याच्या सकला तो दवरता. तूं कितेंय कर. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग वय मू वय की न्हय. पळया वो मोग म्हणलेलो तुजे ते म्हजे ते आसा जाल्यार सर्व देण्या प्रास वर्त ते म्हणटा.
ह्या देण्या परस वर्थ खंयचेंय देणें ना म्हणटा मोगाळ भाव भयण्यानो. हाज्या पयलें पदजिरीन आमकां सांगलां हें देणें म्हळ्यार देवा लागीं आनी पेल्या लागीं आमचो संबंद कितें जायचे सारको जायची मोगाचें देणें. तुमी जाणात जेजूनच आमकां सांगलां न्ही की ह्या संवसारांत खंत बेजाराय तुमकां आसतलीच पूण धैर्य घे हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला म्हटलां. पळया आमी आतां इतलीं जाणां आसा ह्या संवसारांत आसतना आमकां खंत बेजाराय आसा की ना आसा वय मू दूख पीड आसा की ना आसा वय मू जाल्यार हेज्या मदें हेरांचो मोग आसा की ना. कितलीं जाणां तुमी भाव भयणी येता विनवणें करूंक येतात हेरां खातीर मागूंक येतात वय मू हें सगळ्या परस वर्थ देणें म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. एका पिडेस्ताचो तुका मोग आसा एका गरजेंत आसल्याचो तुका मोग आसा एक दुर्बळेचो तुका मोग आसा कोणी नातल्याचो तुका मोग आसा आनी ताजे खातीर तूं देवा लागीं विनंती करताय ताजे खातीर तूं वेळ दिताय ताजे खातीर तूं तुजें काम सोडताय जाल्यार हाजे परस वर्थ देणें ना म्हणटा सांग पावलू. हें प्रवाद करच्या परस वर्थ हें तुजी ग्रेस्तकाय विकून दुबळ्यांक दिवच्या परस वर्थ सर्व देण्या परस वर्थ म्हणटा भावार्थाच्या देण्या परस वर्थ म्हणटा. मोगाचें देणें तो उखलून धरता कित्याक देव म्हणल्यार कोण देव म्हणल्यार मोग मोगाळ भाव भयण्यानो सगळें ताच्या उपरांत येता. ह्या मोगांत आमी आसां सुम्याच्या मोगांत आमी आसां पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसां जाल्यार आमी हर एका वेळार आमचें जिवीत बरें जाता की वायट जाता. मोगा वरवीं सगळें बरें जाता सगळें बरें जावनूच वेता. देखून मोगाचें देणें तो मुखार दवरता मोगाळ भाव भयणीनो. आनी तुका आनी म्हाका एक देणें दिलां जाल्यार देव तें केन्नाय पाटी काडिना खंय. रोमन चॅप्टर 11:29 आमी आयकुया एक देणें तुका आनी म्हाका देवान दिलां जाल्यार केन्नाय तें तो पाटी काडिना म्हणटा. आयकुया रोमाकारांक बरयलें 15:20-9 आनी 11 वोळ 20-9 वाच. कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं आपणें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकूल आपलें मौन बदलिना. देव बिलकूल आपलें मौन बदलिना. म्हणजे तुका आनी म्हाका एक देणें देवान दिवून जालां जाल्यार तें तो खंडीत पाटी काडिना मोगाळ भाव भयणीनो. जावंक पुरो तें खंयचेंय देणें ताका महिमा दिवचें ताका सुवार्ता परगट करचें या ताका विश्वासी रावचें या ताका गाजोवचें खंयचेंय एक देणें तुका आनी म्हाका दिलें म्हूण चिंता देव. एक एक फुडें आमी चुकोवन पडटा वय ह्या संवसारांत चुकोवन पडलें आमी पाताक आदारलें जाल्यार दिल्लें देणें देव पाटी काडिना म्हणटा. पळय जेतना परत आमी देवाच्या पांयां तळा येता ताजी काकुळट मागता कृपा मागता वय सुम्या हांव चुकोवन पडलो म्हणून आमी निजायकी पश्चाताप करता जाल्यार तो देणें केन्नाय पाटी काडिना म्हणटा. जायते वेळी तुमी आयकलां न्ही की देव विश्वासी वय मू तो मौन बदलिना म्हणटा. या देव बदलाना म्हणटा या देव पक्षपात करिना म्हणटा. दितेर तो पाटी काडिना पूण तुवें आनी मागीर कितें करीचें दिल्लें देणें तुवें आनी मागीर उर्जीत करीचें त्या देण्यांत विश्वासी रावाचें. कितें करीचें आतां म्हाका हें सुवार्ता परगट करचें देणें दिलां वय मू आतां हांवें जाय जाय म्हणून फादर जेरीक तांकां सांगेत फादर म्हाका आज येवंक जायना पावस चड आहा फादर रोडार गाडी येना फादर काले म्हणून न्ही बांदी येत वय मू पाटी सरी येत. पूण हांवें तशें करूंक पळय तुका एक आयकूचें देणें दिलां तुका एक परगट करचें देणें दिलां तुका एक नितळकायेचें देणें दिलां तुका एक रांदपाचें देणें खलय देणें जावं दी दिलां जाल्यार तें दिसान दीस आमी कितें करीचें उर्जीत करीचें. जावंक पुरो तुका हेरां खातीर मागचेंचें देणें दिलां वय मू दिलां की दिना थोड्यांक खाली हेरां खातीर मागचें देणें आसा मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या देण्यांत आमी कितें करीचें मागूनच रावचें हेरां खातीर उर्जीत करते रावचें. आमी आळशी जायना म्हणटा देवाचें उतर. देखून देव केदाळारी तें पाटी काडिना म्हणटा तो मौन बदलिना. दिल्लें तुज्या लागीं आसा कितलेंय तुवें चड करीत आनी कितें दिलां तें आमी वळखाचें म्हणटा. 1 Corinthians chapter 12:1 वाच. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें 15:12 पयली ओळ वाचा. आमी जाणा जायचें म्हणटा कितें दिलां गी म्हणून. भावानो पवित्रत्म्याच्या देण्या विशयान तुमी नेणारी जायनये म्हूण म्हजी अपेक्षा. आमी कितें जावन वचो आमी जायती नेणारीच मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार पळया म्हजें थंय कांय ना म्हाका कांय देणी नात म्हाका धैर्य ना म्हजे लागीं स्तुती करूंक जायना म्हाका प्रेज एंड वर्शीप करूंक जायना. आतां पळया तुमी पाद्रेबानांका विनवणेचें मागणें सुरू केलें वय मू वय की न्हय. आतां विनवणी चलोवन व्हरूंक तें मागणें चलोवन व्हरूंक दिसाक 2 जाणां आसात वय मू 2, 4, 6, 8 जाणां मिसलें मिसूं ना. आमी पयलें कितें चिंतलें तांच्या लागीं कांय देणें ना म्हणून आसा की ना. आतां तांकां कळीत जालें की ना हांवें मागणें चलोवन व्हरयेत हांवें एक प्रेज एंड वर्शीप चलोवन व्हरयेत हांवें विनवणी चलोवन व्हरयेत कळीत जालें की जावना. पळया नेणारी जावन असो म्हणटा कळीत जायची तुका. सोम्या म्हजें तें खंयचें देणें घालाय तुवें कितें करीचें तें तुवें वळखाचें तुवें तें धरीचें.
कित्याक हर एकल्याक देणी घालात म्हणटा की म्हणना हर एकल्याक घाला म्हणटाना तुजें तें एक आसा की ना तुवेंच तें सोदून काडीची तुवेंच तें जाणा जायची कांयच ना म्हणलेल्या भाशेन आमी वगे बसून पाटी वेचे न्हय मोगळ बाबडीनो आयिल्ल्यान तावन देवाची महिमा जायची की नाका महिमा जायची कित्याक तुका म्हाका आपयला ताच्या महिमे खातीर आपयला ताका उंच मारूंक आपयला ताका तो पवित्र म्हणून परगट करूंक तुका म्हाका आपयला आमी वगे बसून वेचे न्हय देखून वगे बसून वेता जाल्यार आमी नेणारी आमचें थंय कांय आसा म्हण आमकां आणकी कळीत ना पळया नेणारी जावन बसताना देवान तुका जायती देणी दिल्यांत आनी तूं नेणारी जावन बसताना देव त्या देण्यांचे लेखी घेता म्हणटा लूक चॅप्टर 12:48 आमी आयकुया देणी जायती आसात तर जायते लेखी दिजे पडटले म्हणटा देवाचें उतर कोणाक चड दिलां देव चडीत घेता म्हणटा कोणाक उणें दिलां उणेंच घेता म्हणटा लूक चॅप्टर 12:48 वास पूण आपल्या दनयाची कुशी नेणा आसुनी जोर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणे करीत तरी ताका थोडेच मार पडतले कित्याक जाका चड दिला ताचे लागचे चड घेतले जाका चडीत दिला ताचे तावन चडीत घेतले आनी जाका अदीक चड दिला ताका अदीक चड दिला ताचे लागचे अदीक चड पाटी विसारतले देव कितलें दिला पळय तितलें पाटी विसारता की विसारीना आमचे थंय विसारता मोगळा भाव भयणीनो तुका एक देणें दिलां जाल्यार ताजे हाज्या पयलीं फादरचेरीच सांगलां देव देणी दिता पूण आमी लेख दिवं की आसा म्हणलां लेख दिवंक आसा म्हणजे की कांय ना हांव गुपित्त बसता म्हळ्यार ना आमी लेखी दिवंक आसा म्हणटा म्हणल्यार त्या दिल्ल्या देण्यांचो उपयोग आमी करूंक आसा की ना उपयोग करीचे मोगळ भावा भयण्यानो उपयोग करूंक आसा आनी पळया देवान एक तुका देणें दिलां जाल्यार त्याच परिस्थितीन तुवें रावाचें म्हणटा परिस्थिती तुवें कितें करूंक ना बदलूंक ना 1 Corinthians chapter 7:17 ऐका तूं सुवार्तेक येताना कसली परिस्थिती आसली त्याच परिस्थितीन तुवें रावाची म्हणटा ऐका ह्या शिवाय हर एकलो देवान ताका दिला त्या बेसान म्हणजे देवान ताका आपोवणे दिल्ल्या वेळार असलेले स्थितीन जिवंक सोदूं पळया तुका देवान आपोवणे दिला वय सुवार्तेक या ताका विश्वासी रावंक तुका आपयतना कसली परिस्थिती आसली कितें देणें आसली त्याच परिस्थितीन तुवें रावाची म्हणटा आमी परिस्थिती बदलूंक ना आतां दाखल्या खातीर म्हज्या विशयान सांगता आतां हांव ही सुवार्ता प्रगट करूंक हांव येताना म्हाका लग्न जालां काजार जालां म्हाका पतीण आसा म्हाका भुरगीं आसा म्हजें कुटुंब आसा वय मू आसा की ना आसा आतां म्हाका देव मेळ्ळो सुवार्ता मेळ्ळी तुमी तुमची वाट पळया तुमची वाट पळया म्हण तांकां सोडूंक आसा गे हांवें तांकां सोडूंक ना म्हणटा सांग पावल आमी ह्या सुवार्तेक येताना खंयच्या परिस्थितींत आसल्या तीच परिस्थिती तुमी मुंदार सून व्हरीचे म्हणटा परिस्थिती बदलूंक ना आतां म्हाका देव मेळ्ळो देव मेळटना म्हाका तुमी कोण ना तुमकां वळखना म्हण सांगूंक ना मोगाळ भाव भयण्यानो आमचे आनी एक धर्माचे आसात न्ही गी 4 जावंक तांकां परमिशन आसा वय मू एक जातात दुसरी मेळटना म्हाका बक्षी माफ करताचे सांगता वेता तशें आमकां ना माफ कर बक्षी हांव दुसरी वाट पळयता म्हणून ना देवान कसली परिस्थिती तुका दवरला पळय म्हाका दवरला त्याच परिस्थितींत आमी सुम्यांचो पाटलाव करूंक आसा की ना परिस्थिती आमी बदलूंक ना देव ताजी खुशी आसता तो परिस्थिती बदलितलो ते ताका सोडलेले आमी परिस्थिती बदलूंक पळोवंक ना तुका कुटुंब आसा पतीन आसा भुरगीं आसा तांकां पुरो सांडूंक सोडूंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो तूं येताना ती सगळीं सांगाता आसली जाल्यार तांकां सगळ्यांक सांगाता घेवन तुका वचूंक आसा आतां हांव भावार्थी जालो तांकां भावार्थ ना म्हूण तुवें कुटुंबांत फूट हाडूंक जायना म्हणटा सांपावल आज जायत्यांच्या घरा हें जालां बेजार करिनाकात हांव भावार्थी तांकां भावार्थ ना हांव इमाज दवरिता हांव इमाज दवरिना ती इमाज दवरिनात हांव फोटो दवरिता ती फोटो दवरिनात आज जायती आमी भावार्थ्या मदेंच आमच्या फूट पडली आमी एकामेका वळखना अशें जावंक नजो म्हणटा सांपावल तुमी ह्या सुवार्तेंत येताना सतांत येताना तुमची कुटुंबां ती जायच्यां ती कशीं आसलीं पळया ह्याच परिस्थितींत आसली मग पयलीं ती आतां ती तशींच आसा तांकां आमी विरोध करचो न्हय म्हणटा सांपावल विरोध करची सुवार्ता न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो तुका कोणाचोय विरोध आसा जाल्यार ती सुवार्ता न्हय तें पवित्र आत्म्याचें देणें न्हय पवित्र आत्म्याचें देणें तुका मोगान भरता व्हरतो तें विरोधांत भरिना द्वेशांत भरिना हाज्या पयलें भावा रिक्सानान एक उतार हांगा दिल्लें आसा ताणें सांगलां हांगा येवन तुमी देवाचें उतार आयकले आनी एकामेका मोगान भरा जे व्हरतो द्वेशान भरचें द्वेशान भरची सुवार्ता न्हय कोणेय हांवें न्ही तुवें आमची परिस्थिती बदलूंक ना परिस्थिती बदलूंक देवाक साध्य आसा वेळ येताना तो बदलितलो तुमी खंयच्या परिस्थितींत आयिल्ल्याच त्याच परिस्थितींत रावा म्हणटा देवाचें उतर परत वाच बाय तें उतर
ह्या शिवाय हर एक लोक देवान ताका दिला त्या बेसान, देवान ताका दिला त्या बेसान खंयचोय तो बेस जावं दी, सुवार्थेचो बेस जावं दी, लग्नाचो बेस जावं दी, जायते बेस आसा त्या सगळ्या बेसांत म्हणजे देवान ताका आपोवणे दिल्ल्या वेळार, देवान ताका आपोवणे दिल्ल्या वेळार असलेले स्थितीन जिवंक सोदूं, असलेल्या स्थितींत तो जिवंक सोदूं हिस्स साल हांवें सगळ्या पवित्र सभांनी शिकोवची. मात्र नाही खाली एका पवित्र सभेक पावलून शिकोवना, सगळ्या पवित्र सभांक इच्छ चालताना शिकयली. येताना कसल्या परिस्थितींत आसली तिच परिस्थितींत ती मुखार सरून दिता म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो, अशें आमी मोगान मुखार सरतना मात्र हर एकल्याची सोम्यांची वळख जातली. आमी द्वेशान बरोवन आमचीच एक सुवार्ता घेवन वेतना हेरांक सोम्यांची वळख जातली की खंडीत जायना, खंडीत जायना. देखून कितें सभेक बरें पडटा, एकवटाक बरें पडटा, भावार्थाक बरें पडटा तें मात्र पावलो सभांक शिकयता. एकवट मोडचें, भावार्थ मोडचें केन्नाय तो पावलो सभेक शिकोवना ताणें. हर एका सभांक ताणें अशी देख दिल्या, तुमची परिस्थिती कितें आसा त्याच परिस्थिती तुमी राव. तुका देवाची वळख जाला मग त्या भावार्थांत तूं घट्ट राव. एका भावाक जावना ताकाय जातली, जाता पर्यंत तूं घट्ट राव त्या भावार्थांत. हें सांगता सांब पावलो. आमी कोणाय मुखार एकल्याची परिस्थिती तो हीन या हांव व्हड हांव वळखला तो वळखूंक ना हें उलोवणें आमचें भावार्थांत केन्नाय येवंक नजो. एक वेळार आमकां देवाची वळख आसली की नासतली वय मग त्या जाल्यार हेरांनी आमकां सोंसून व्हेलांगी व्हरूं ना. याच फादर जेरीन म्हाका हांगा सुवार्ता प्रगट करचो अवकाश दिताना म्हाका ABCD कांय गोत्तू ना बायबलाचें. वता आसा तुमकां कांय गोत्तू ना. ना तुका कांय गोत्तू ना, तूं बायबल क्लासीक वचूं नाय, सेमिनारीक वचूं नाय, तुका उलोवंक दिवंक जायना म्हण सांगलें की म्हाका पाद्र्याबान. हांव अस्कत आसतना, हांव पत्की आसतना पियोन वाटेर पडलेल्या वेळार म्हाका ताणें उलोवंक दिलें. देखून आज म्हजें जिवीत कशें जालें पळया. तसलो पक्षपात म्हणजे तें केल्लो जाल्यार ह्या सुवार्थेक म्हाका एक राग आसता आसलो. केन्नाय हांव स्वताक येनासलो, म्हाका एक द्वेश उपजाता आसलो कसल्यांची सुवार्ता म्हणून. जेजून कोणाचो पत्क्यांचो द्वेश केलो गी. हाज्या पयल्या बाबा रिक्षान सांगला न्ही की हर एका पत्क्याच्या घरात तो गेलो गी वचोना. पत्क्याच्या घरात तो गेलो, सुंकाकाराच्या घरात तो गेलो, व्यभिचारिणीच्या घराय तो गेलो, पूण कोणाच्या घरा गेलो तो तांच्या बरी जावना, ती जिजू बरी जाली. वय मग सुर्याची किरणां पुरा कडेन पडटात वय मग, बऱ्या जाग्यार पडटात, वायट जाग्यार पडटात वय मग. किरणां मेळ्ळी जातात की किरणां मेळ्ळी जायनात. किरणां तांचो परजळ होगडयनात, किरणां तांचे नितळाय होगडयनात मोगाळ भाव भयण्यांनो. देखून हांगा सांग पावल्यो पवित्रत्म्यान भरलेले आमी आत्मीक देणी आपणायल्ल्या. आमी खंयच्या परिस्थितींत आसा त्याच परिस्थितींत आमी मुखार वचचें म्हणटा सांग पावलो. जेजूनच म्हणला न्ही की लुका सवंजेला अस्वर 14 वळ 30 आनी 3 वाच. तुमचो कुरीस घेवन आयिल्ले अशें म्हणटा पळय कितली वळटी 27 गे. आपलो कुरीस घेवन जो कोण आपलो कुरीस वावोवन, जो कोण आपलो कुरीस वावोवन म्हज्या फाटल्यान येना, म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. आतां पळय हांगा सारकें चीत दिवनाय का. जेजून ताजो कुरीस वावोवंक सांगोना तुका आनी म्हाका. ताजो कुरीस आमी वावोवंक तो आमच्यान जाता गे वावोवंक, तो जायना. कोणाचो कुरीस वावोवंक सांगला? आमचो कुरीस. आतां जावंक पुरो तुका एक पिडा आसा, जावंक पुरो तूं दुबळेकायेंत आसाय, जावंक पुरो तुजी परिस्थिती सामाना, कशी परिस्थिती आसूं ती परिस्थिती घेवन तुवें आनी कितें करीचें? सोम्यांचो फाटलाव करीचें म्हणटा. पतीन आसा, भुरगीं आसा, कुटाम आसा, तें घेवनूच तुवें सोम्यांचो फाटलाव करूंक आसा म्हणटा हांगा. आमचो कुरीस कितें आसा? संवसारांत आमकां आमच्या वांट्याचें कितें मेळ्ळां तें घेवनूच आमी सोम्या सांगाता वचून आसा. एक एकल्याक सोडून आमी वचूंक ना मोगाळ भावा भयण्यांनो. जेजू पत्क्यांकी, सुंकाकारांकी, व्यभिचारांकी सोडून गेलो जाल्यार देवाचें राज्य पूर्ण प्रगट जाता आसलें की ना. तो तांकां सांगाता घेवन गेलो. देवाचो पूत तो जाल्यार ताका एक कुरीसच म्हणजे पत्की, व्यभिचारी, सुंकागारी, शास्त्री, फारीचे हे कुरीसच जेजूक. तो कुरीस तो सांगाता घेवन गेलो की वचोना. सगळ्यांक निमाणें सुटका दिली की दिवना ताणें. कुरीस ताजो घेवन वचोन ताणें सुटका दिली. आज आमकां देवाचे उदार हेंचो म्हणटा आमकां कितें मेळ्ळां कुरीस तो आमी सांगाता घेवन वचोंक आसा. खंयचेंय सोडून आमी सोम्यांचो फाटलाव करूंक ना. आतां म्हाका देव मेळ्ळो, हांव सुवार्ता मेळ्ळी, हांव भावार्थांत आयलो, हांव म्हज्या इतल्याक जियेता हें करूंक सोम्यान सांगूंक ना. आमी म्हणटा न्ही देखांतार म्हजो शीस जावच्या खुशी व्हरताय घे कुरीस तुजो फाटलाव कर. म्हजो शीस जावच्या खुशी व्हरताय घे कुरीस तुजो फाटलाव कर. म्हजो कुरीस घेवन आमी कितें करूंक आसा?
जावं पुरो पिड्यांत आसाय ती पिडा घेवनूच, जावं पुरो दुबळेकायेंत आसाय त्या दुबळेकाय घेवनूच, जावं पुरो रिणांत आसाय सगळें बिजनेस लॉस जाला ते परिस्थिती घेवनूच तूं पाटलाव कर. कित्याक परिस्थिती बदलूंक सोम्यांक साद आसा की ना? आसा मोगाळ भाव भयणानो. हर एक परिस्थिती तो बदलूंक शकता. हर एक परिस्थिती ताणें बदलिला. हाज्या पयलीं आमी एक उतार सांगलें, कोणी जेजूक मेळुल्लो आसल्या बरी फाटीं गेला गी. हाज्या पयल्या पाद्र्याबांनी सांगलां, कुड्डो मेळिल्लो कुड्डो जावन फाटीं गेलो गी. तो दिश्ट घेवन फाटीं गेलो. पत्की मेळ्ळो पत्की जावन फाटीं गेलो गी ना, पथकाच्या बॉक्साने जोड तो फाटीं गेलो. पत्की स्त्री मेळ्ळी पत्की जावन फाटीं गेली गी, बोरी जावन ती फाटीं गेली. तशें आमी पळयतना कोणी जेजूक मेळ्ळीं, जेजूक आयकलीं, जेजूक जाणा जालीं आसल्या बरी ती फाटीं. हांव आनी तूं सोम्या फाटल्यान वेताना आसल्या बरी आमी फाटीं येतना आमी बरीं जावन येता मोगाळ भाव भयणानो. कित्याक ताजें तें जिवीत आसा. बरो अमतोच्या मापान ताजें तें जिवीत आसा. तें जिवीत तो तुका आनी म्हाका दिवन धाडटा ताज्या भुरग्यांक. आमी आतां सकाळीं येतना इल्ले खंतीर येवंक पुरो सांजेर वेताना आमी कशीं आसता? जेजूचें उतर आयकून तें सत मानून सोम्या वय आसतना अशें करता. आज तुवें म्हाका वाट दाखयलाय, वाट उक्ती केल्या पण आमी कितली भरोशान भरता गी भरना. पळया आयिल्ली परिस्थिती तो कशी बदलिता. संजेर आमची मनां कशी तो नितळ करून धाडता. अशेंच आमी सदांय वेताना आमी नवी जाता उगी जायना. कोलोसेकारांक बरयलें पत्रवस्तवर 3:10 वळ म्हणटा, दीस वेताना ताज्या सारक्याचें आमकां कशें तो हाडता पळया. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवीं करीत आसा. नवीं करीत आसा. आणखी नवें जावंक आसा गी ना? करीत आसा म्हणटा. दर्याची रेंव पळया ती ल्हारां मारन डेली नितळ जाता की जायना? त्याच प्रमाणे आमी हें उतार आयकून आमची मनां अंतस्करणां नितळ जातात की जायनात? एकच पटी जाता की हें डेली प्रोसेस. हर एक दीस उतार आयकल्या बरी ती मनां नितळ, अंतस्करणां नितळ, काळजां नितळ, आमची कामां नितळ, चिंतनां नितळ मोगाळ भावा भयणानो. तो वळख दिवनूच आसा वय मू. पवित्र रत्ना मुखांतर ताणें विचून काडलेल्या सेवका मुखांतर उतरां मुखांतर आमचे लेगीत उलोवनूच आसा. वळख दिवनूच आसा. वळख आमी घेवची की नाका? ती वळख आमी घेवंक आसा. आमी खालतीन जायची ताची वळख आमी घेवची. आनी खंयसरी आमकां वळख जायना हांगा येवन उतार आयकताना वाचताना या कोणें परगट करतना आमकां वळख जाता की जायना? ह्या सुवार्थेंत आसा. सगळें जिवीत आसा सुवार्थेंत. पवित्र आत्म्याची देणी सगळो सर्ग आटापून आसा ह्या सुवार्थेंत मोगाळ भाव भयणानो. आमी ते कंतार म्हणटानी, ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगतासो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. निगे आमी कितले निगे आमची काम कुटाम रटावळी सोडना आज आमी कित्याक आयला? ताची वळख घेवंक आयल्या वय मू. पवित्र आत्मा आमकां ताची वळख दिता की दिना? वळख दिवन एक दीस ताज्या सारक्याचें आमकां करता म्हणटा. ह्या संवसारांत आमी ताजे सारकें ताणें दिल्लें, ताजें स्वरूप आमकां दिल्लें. पूण ह्या संवसाराच्या साली वरवीं इल्लें होगडयलें जाल्यार ताका आयकून वळखून वेताना ताजे सांगाता जियेताना परत्यान तें सारकें आमकां दिता की दिना? पळया न्ही आमचो भाव ऑर्लँडो, इनाशियो, मारिया खंय तावन आयल्यात आज? पळया पावस इल्ले दीस वय मू. कठीण पावस आसा जाल्यार गोंयांत तावन ती हांगा येयल्यात. पळया ह्या पावसाक कित्या खातीर ते आयल्यात? ह्या सोम्याची वळख घेवंक, ह्या सोम्या सारकी जावंक आनी एक दीस संपूर्ण ताज्या सारकें जावन ताणें बसयलें तें जिवीत जोडूंक मोगाळ भावा भयणानो. ह्या खातीर तुका नेमका पवित्र आत्मो दिला, पवित्र आत्म्याची देणी दिल्यांत, देवाच्या मोगांत रावून ताच्या एकवटांत रावूंक दिल्यांत. आनी जायत्या पडी तुमी आयकला तो केदळ आमकां पवित्र आत्मो दिता. जुवांचो वांजेल अवस्वर 15 आनी अवस्वर 14-15 वास. आमी ताचो मोग करतना ताचो उपादेश पाळटना दिता म्हणटा जेजू. जॉन चॅप्टर 14:15 वाच. तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार, तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार, म्हजे उपादेश पाळटले आनी म्हजे उपादेश पाळटात जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. ताचे उपादेश कितें म्हण आमकां कळीत आसा मू? कितें उपादेश ताचे? जेजून म्हणलें न्ही की जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. बापाचे उपादेश पाळणा हांव बापाच्या मोगांत आसा. तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळटात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. आतां ताजे उपादेश कितें? हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरेच तुमी एकामेकाचो वचूं ताचो उपादेश. ताणें कांय व्हडले नियम शास्त्र इतल्या व्हडली पोटली बांदून आमकां दिला की कांय ना. ती सगळीं ताणें रद्द केल्यांत. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजून कसो मोग केलो अशें सांग तूं? ताणें ती चुकोवन पडल्या वेळार ताणें कितें केलें?
बोक्षिले वाट चुकल्या वेळार तांकां सारकी वाट दाखयली. ते रागार जाताना या एकामेकाक झगडून पडटना सोम्यान तांकां सोंसणी खायची जायचें म्हणलें बरें तांकां कितें केलें बरी वाट दाखयली. आमी पेला तें तितलेंच करूंक आसा. आनी त्या दाळा कितें म्हणटा मुखार हांव बापा लागीं मागतलो हांव बापा लागीं मागतलो हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. निगे आमी काजार जाता रेस्पेर जाता वयमू कश्टांत आनी सुखांत सांगात दिता म्हणून भासी दिता वयमू कोणी म्हणल्यार रावल्ली आसा दिगी पळया निगी जायना. निमाणे ह्या संवसारांत सांगात एक ना एका रितीन सोडींक पडटा की पडना पडटा. पळया कालच आमच्या गांवांत म्हजे सुमार म्हाका दिसता 10 वर्सां ल्हान तरणाटो हार्ट अटॅक जावन अंतरलो. म्हाका खबर मेळ्ळी हार्ट अटॅक जालो. ताका एक पतीण आसा ताका एक चेडूं भुरगीं आसा. आतां हांवें चिंतचें पळया ताणें भास दिल्ली वय मू कश्टांत आनी सुखांत हांव सांगात दिता म्हणले मनशान संवसारांत मनशान दिल्लो सांगात सांबाळूंक जाता गी. पतीन पतीक सोडून येता या पती पत्नीक सोडून येता भुरगीं आवय बापायतान विंगड आवय बापायक भुरग्यांतान विंगड हो संवसार करता मोगाळ बाबा भयण्यानो. सांगात उराना एक शाश्वत सांगात देवाचो आनी पवित्र मात्र उरचो आनी कोणाचोय उराना. आतां म्हाकाच पळया जल्म दिल्ले आवय बापाय म्हज्या सांगाता नात. म्हज्या सावयच्या कुसव्यांत जल्म मारले 2 भाव म्हज्या सांगाता नात. पूण पवित्र आत्मो पळया न्ही ताज्या मोगांत जी येतना म्हाका धैर्य दिता म्हाका बळ दिता म्हाका सांगात दिता आतां उलोवंक कुरपा दिता. पळया कसो तो म्हाका चलोवन व्हरता. पळया तो म्हज्या सांगाता आसा तो म्हाका सोडिना तो म्हाका सांडिना. देखून सदां काल तुजो आनी म्हजो एक सांगाती लायफ पार्टनर कोण पवित्र आत्मा मात्र जाता. ना संवसारी संबंध खंयचोय जायना उराना मोगाळ बाबा भयणीनो. संवसारी रितीन कितलोय आमचो मोग आसूं दी तो हे पवित्र आत्म्यान आमकां सांगात दिल्ल्या बरी तो दिता गी तो दिना सदां काल म्हणटा. आनी उपरांत हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो सदां काल रावतलो. कश्ट येताना पिडा येताना आमकां दुबळिका येताना ह्या संवसार आमकां द्वेश येताना हर एका घडये तो रावतलो. तसो तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना संवसार पळयना ताका वळखायना. कित्याक म्हळ्यार कोण जेजूक वळखता पळय तांकां मात्र तो मेळटा. संवसार जेजूक वळखता की ना तो खरो देव म्हणना. संवसार जेजूक खरो देव म्हणना तो देवाचो पूत म्हणना. तो एक प्रवादी म्हणटा. जायते प्रवादी येवन गेल्यात तसो तो एक प्रवादी म्हणटा संवसार ताका. देखून संवसार पवित्र आत्म्याक वळखना. आमी ताका वळखता देखून तो पवित्र आत्मा आमचें तें आसा आमचें तें रावता म्हणटा. आमी वळखता गिना आमी वळखल्यान ताची सुवार्थ आयकून ही वळख जाल्ल्यान थंय मात्र तो रावता. क्रिस्तांक साक्ष दिल्ल्यान थंय मात्र तो जियेता. जेजूचो स्वामी म्हण कोणें स्विकार केला तांचे थंय मात्र तो आसा. संवसारांत थंय तो ना म्हणटा. आनी आमचे थंय तो कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. आनी सकयल वळ म्हणटा न्ही हांव तुमकां अनाथा बरी सोडन वसना हांव तुमचें तें परत्यान येतलो. संवसार म्हाका वळखना पूण तुमी म्हाका वळखतात कित्याक हांव जियेता देखून तर जिवीत कोणा थंय आसा जेजू थंय मात्र जिवीत आसा मोगाळ बाबडीनो. आनी तें जिवीत पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका देण्या रुपार आमकां दिता. ह्या सुवार्ते मुखांतर आमकां दिता. दिवनूच आसा गी ना आनी मुखारी तो दिवनूच आसतलो. हें जिवीत दिल्ल्या सोम्याक आमी अर्गां दिताना ह्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां कितें देणी दिल्या आनी तांचो सोम्याक महिमा दिवन जिवंक आमी मुखार सरया. देवाची कृपा आमकां लाबोवन दी. बाप्पाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.